स्पीकर सर, गोंयांत जायते बिल्डिंग आसात, सायट्स आसात, त्यो आयडेंटिफाय केले आसात आर्किओलॉजिकल सायट्स म्हण एज अंडर, आनी तेजी कॅर ASI वो स्टेट डायरेक्टरेट ऑफ आर्किओलॉजी घेता. तशेंच कन्जर्वेशन कमिटी आहा TCPची, तेणेंय रिकमेंड केल्लें थोड्यो सायट्यो आनी बिल्डिंग्स एज आर्किओलॉजिकल वॅल्यूज आनी ते वॅल्यूज आनी हेरिटेज वॅल्यूज म्हणून. जेन्ना कसलेंच हे बफर झोनाक तितून कसलें कन्स्ट्रक्शन जाता हें सगळ्यांचें ओपिनियन जाय पडटा. सो स्टेट आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान 51 नोटिफाय केल्लें एज अ प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट्स इन गोवा, आनी थोडींच कन्जर्वेशन कमिटीनी आयडेंटिफाय केलें बिल्डींग आनी हेरिटेज बिल्डींग म्हणून. सो म्हाका एक क्वेश्चनाचो रिप्लाय मेळ्ळा ऑनरेबल मिनिस्टरान, ते कन्जर्वेशन कमिटीन आयडेंटिफाय फॉर 5 बिल्डींग केल्यात म्हणून एज अ हेरिटेज बिल्डींग. आनीक म्हाका जाण जावपाक जाय आनीकय बिल्डिंगां एज अ हेरिटेज बिल्डींग म्हणून घालपाक जाता, आनी घालता जाल्यार तेजी क्रायटेरिया कितें ती? Speaker sir, what honorable, I have given five buildings that have been identified by the conservation committee. Conservation committee can make a recommendation based on which you can put it under the this particular category. But plus तुमकां जर स्पेसिफीक कितें सजेशन करूंक जाय तुमी दिल्यार तें आमी कन्जर्वेशन कमिटी कडेन डिस्कस करून ते इन्क्लूड करपाक कांय हरकत ना. ते आमी दिवं शकता, करूं शकता म्हणटा. सो तशेंच वेदर देर आर एनी इन्स्टन्स ऑफ वायलेशन ऑफ गायडलायन्स म्हणून क्वेश्चन गेलें, देर आर सर्टन प्रोसिजरल लॅप्सीस नोटीस म्हूण. सो म्हाका जाण जावपाक जाय प्रोसिजरल लॅप्सीस कसल्यो त्यो आनी डिपार्टमेंटान कसलें एक्शन केलें तें. स्पीकर सर, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आयज आमी घरान बी हावजान बी जायत्यो चर्चा केल्ली आसा की कांय कडेन कन्जर्वेशन कमिटीचे रेकमेंडेशन आशिल्ल्यो, कांय कडेन वेगवेगळे हायकोर्टाचे डिसिजनो बी जाल्यो. पूण आय कॅन अश्योर द ऑनरेबल मेंबर इज दॅट वी नीड टू रीलूक एट वॉट इज गोईंग ऑन. आनी हे आतां तुमकां उत्तर जें दिलां, देर आर सर्टन प्रोसिजर लॅप्सीस नोटीस, they may have overcome a particular step when giving certain permissions and other things, but this conservation committee needs to act very strictly as far as the conservation zones are concerned. Any buildings that come under that, I can table it on the floor of the house tomorrow exactly what is the definition of this, what my department is trying to say. And तुमकां जर स्पेसिफिकली कितें पॉयंट आउट करूंक जाय पॉयंट आउट करून तुमकां लेखीत आन्सर आय विल गिव इट टू इन डिटेल. स्पीकर सर, आयज एक क्वेश्चन विचारल्यात कित्याक आयज आमी ओल्ड गोवा जाणात, एक इश्यू चलता इलिगल कन्स्ट्रक्शनाचो, पूण हो एकूय इश्यू ना. असले इश्यू आनीकय आसात जे ASI आनी गोवा आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान कॉर्डिनेटान जायना आसतना टावन TCPनी आनीकय NOC दिलाय, परमिशनां दिलाय, टेक्निकल क्लियरन्सूय केलाय. ह्यो प्रॉपर्टीज आसतात त्यो चडश्यो प्रायवेट ओनर्सां आसतात आनी हिंगा जायत्यो मिसयूज जाला. हांव एक तुका एग्जांपल दिता. डिपार्टमेंट ऑफ आर्किओलॉजी तेमी एक सिरियल नंबर 7 एक सायट आसली, कासा दे पालवरा पोर्चुगीज गन फॅक्टरी, सर्वे नंबर 4/3 इन विलेज पानेल्ली तिसवाडी. स्पीकर सर, म्हाका जाण जावपाक जाय ही सायट आजून आहा ओ बिल्डरां इकली, थिंगा कन्स्ट्रक्शन येयलें आनी कन्स्ट्रक्शना लायसन्स कोणी दिल्ली? Because sir, I'll examine what the honorable member is saying. But what the honorable member just mentioned about the discussion that has been taking place in the house, Speaker sir, ते हायकोर्टान बी गेल्ले, 2दा हायकोर्टान बी तो विशय जाल्लो, पेटिशनरच्या फेवरान तेणी डिसिजन दिल्लें, and we are bound by this particular thing. But whatever the town planning department after that has not given any kind of permission or anything. But as far as honorable member has mentioned about a particular survey number, you bring it to my knowledge. आणि आमी कितें केलां स्पीकर सर, फॉर द फर्स्ट टायम आमी RPन जे नाशिल्ले, जे ASIचे जे मॉन्युमेंट्स आशिल्ले तेजे भोवती 100 मीटर आमी बफर झोन आमी डिक्लेअर केल्ले आसा आनी ते सुपर इम्पोज करून तेजे भितर परमिशन दिवपाचें ना म्हणून ऑलरेडी तांकां डायरेक्शन दिल्लें आसा, बोर्डान बी डिसिजन घेतलेलें आसा. पूण तेजे भायर जो बफर झोन जो आहा तो 200 मिटराचो बफर झोन जो 200 मिटराचो बफर आहा. पूण ते बी जे प्रोजेक्टाचे आमी उल्लेख करता ते ऑलरेडी जायते चर्चा जाल्ली आसा. पूण जर आमच्या डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान ताका कसलेंच तेंको नासतलो, आमी कांय दिवचे ना. पूण ते कोर्टान 2दा वचून तेंच्या फावरार डिसिजन जाल्लें आसा. पूण आमचो रोल जे पयलीं दिल्लें आनी तेजे नंतर जे डिसिजन जालें, वी विल नॉट गिव एनी परमिशन एज फार एज वी आर कन्सर्न. स्पीकर सर,
ह्यो हेरिटेज सायट हे सायट आसात त्यो एटेम्प जाल्लो दोनी प्रॉब्लम ह्यो भायले पाटीन गेल्या गोंयची न्हू. सो ह्यो सायट्यो आमच्यो गोंयकार घेना आनी मिसयूज जातात. सो हेजेर स्पीकर हांव तेंच सांगता ऑनरेबल मेंबराक, ही इज रिफरिंग टू आय वॉज रिफरिंग बिकॉज हांव एक ओल्ड गोवा सायट आहा ती भायल्यान कोणी घेतल्या गोंयकार न्हू. ही हांव सांगता ती तिसवाडी ती सायट दुसऱ्यांनी घेतल्या. म्हाका मातसो सर्वे नंबर दी. सर्वे नंबर दी. हांव तुका फाल्यां सर्वे नंबर 4/3 इन विलेज पानवेल तिसवाडी. हांव एक्झॅक्टली म्हायती काडून तुका फाल्यां आय विल टेबल इट ऑन द फ्लोर. बिकॉज थिंगा पोर्चुगेज गन फॅक्टरी आहली ती आयडेंटिफाय केल्ली. आयज ती ना, थिंगा बिल्डींग येयला. येस विजय सर. स्पीकर सर, मंत्र्यान म्हणला बफर झोन म्हणून. ओदोळच्यान तो 2-3दा रेफरन्स करता बफर झोनाची. स्पीकर सर, म्हाका एक पॉयंटेड क्वेश्चन ताका आहा की गव्हर्मेंटान हे बाउंड्रीज ऑफ ऑल दीस हेरिटेज सायट्स अँड स्ट्रक्चर्स हे डिमार्केट केल्या काय म्हणून. कित्याक म्हज्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे डायरेक्टरेट ऑफ लँड सर्वे लँड रिकॉर्ड्स नाजाल्यार आर्किओलॉजी नाजाल्यार TCP आनी कोणेच हें डिमार्केट करूंक ना. फॉर एग्जाम्पल ओल्ड गोवा, फॉर एग्जाम्पल आग्वाद फोर्ट, फॉर एग्जाम्पल काबोदेराम फोर्ट. You have not demarcated the boundaries, as a result of which that buffer zone becomes a very fluid thing. So my demand to you is that demarcate it and also show the walls along the sea. Like is that transgression from the sea, illegality kosha jata when it is not properly demarcated. So my question to you is whether government has the maps of the heritage sites, and if not, how long would such an exercise take place and how much it would cost? Speaker sir, offhand, since this information was not asked, now honourable member is asking this specific pointed question regarding putting the buffer demarcation along this particular. I have already told the CTP that he should immediately on a war footing ensure that this exercise is conducted. Now, how much will it cost? I will not offhand know what the exercise is going to cost. But this is necessary. What you are saying is necessary, but it's not been done. No. And even when the RP... Speaker sir, खूपदा अशी टेंडन्सी असता, टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट इज नॉट सपोज टू डू दिस म्हणून ताका ताजो ऑफिसर सांगू शकता लेट इट बी डन बाय आर्किओलॉजी म्हणून, आनी कोण सांगू शकता इट शूड बी डन बाय लँड सर्वे म्हणून. So here are you taking the responsibility to do No, I'm it? not. I'm saying whatever is in my purview of the town planning department of putting that 100-meter buffer as per the ASI monuments that are there. I am authorized only to do that buffer around the ASI monuments which are there. Speaker sir, buffer म्हणतो किती जाता? Demarcation नासतकर buffer कसो? The buffer You demarcate it and then you'll get the buffer, नी? Then everything will fall in place. विजय बाबू क्रॉस म्हाका एक क्रॉस नका. ना स्पीकर सर एकूच मिनिट हांव ताका एक मिनिट उलोवंक दी कंप्लीट करू दी त्यानंतर तुम्ही तुमचे विषय म्हणा. स्पीकर सर, आम्ही जे 100 मीटर जे सुपर इम्पोज करता म्हणटा आमी म्हणटा ऑन द RP, आम्ही ते करून आम्ही त्यांच्या डिपार्टमेंट कडे धाडून दितले ते टू नोटिफाय. दे विल हॅव टू टेक डू द एक्सरसाइज टू आर्किओलॉजी. फाल्यां डिमांडान तुका हांव एक क्वेश्चन परतो विचारता, कित्याक आतां बाब क्रुजान सांगला ते भशेन ओल्ड गोवा एक स्ट्रक्चर जालें, आतां आनी एक स्ट्रक्चर सांगतालो तो. सो अशी आनी कितली आसूंक शकता स्पीकर सर? सो हें डिमार्केशन जावपाची गरज आहा. वन फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ द हेरिटेज वीच इज युअर जॉब. स्पीकर सर, ऑनरेबल MLA जे सांगता पळय न्ही, तितलें प्रोटेक्शन जावपाची बरोबर गरज आसा आनी डिमार्केट जावपाक जाय तें काम आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाचें. लेट डेम गिव द बफर झोन, म्हणजे 100 मिटरचो बफर झोन मार्क करून अशी सगळी जी आर्किओलॉजिकल स्ट्रक्चर आहा पळय न्ही, इन फ्युचर आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट ताजेर एक नोटिफिकेशन काडून ती डिमार्केशन फिक्स करपाचें. Speaker sir, already department has requested archaeology department to submit and mark the 100-meter line on the RP around the heritage site. म्हणजे त्यांच्या डिपार्टमेंटाच्या माध्यमान जातले, म्हणजे ते कॉस्टिंग you'll have to ask him subsequently. Reply पयलो पळय reply आसा. You have said the list of sites that have been approved as heritage archaeological site by TCP subcommittee on conservation. आता heritage sites, archaeological sites are all defined even under Directorate of Archives and Archaeology. त्यो तुम्ही कित्याक दाखयना? त्योय दाखोवपा जाय. तुम्ही TCP subcommittee आणि separate archaeological site define करता. This is one thing. I'll ask also second. In D you have said there are certain procedural lapses noticed.
Can you just No, that's what I mention said. what sort of procedural lapses? That's what Speaker sir, this is something which I need to reconfirm with the department. What do they mean by procedural lapses? It is an error on my part for not going through it. I would have submitted to you because I don't keep anything as a grey area. So I'll submit it to you what is their definition of procedural lapses. And second thing is, this conservation committee, what it had done earlier, prior to me becoming the town planning minister, I'll have to re-verify what is, within what framework they have done that. I'll examine it and I'll inform the honorable member. All sites should be coming I agree under, with you. under I the agree. conservation committee. I agree with Conservation you. committee cannot have only 5 sites, 6 sites. I If there totally are agree 100 with sites, you. all 100 sites come under. I totally agree with you, but that has to be done in a very judicious manner, as you are aware. If you declare everywhere these sites, then you know what is going to happen in the state of Goa. But what Honorable Member Shri Digambar Kamath said is absolutely correct. I will re-verify, have a meeting with the Conservation Committee. When was this done? How was it, why it was done? And also, what are the other monuments which are there? Let me just examine once, and then we can share the information accordingly. Shri Rudra Fernandes. स्पीकर सर म्हाका ओल्ड गोवा हेरिटेज सायटाचेर मातशें उलोवपाचें थिंगासर एक केस चलता ही केस मातशी एक्सपेडायट करपाक आमच्या हे गोवमेंटान कितें स्टेप्स घेतलेले आहा आनी थोडे लोक हिंगासर भायले येता जमनी घेता आनी फॉल्स डॉक्युमेंट लायता आनी फॉल्स डॉक्युमेंट लावन आमचे जमिनी आनी डिपार्टमेंटाक एक पाट गमना ते बरें फॉल्स आहा काय कितें ते मात बेजीक कितें बेजीक पंचायतीक सगली खबर आसता जेन्ना ते इन्स्पेक्शन करूंक वयता पंचायतीक खबर आसता ते फोरे तो स्ट्रक्चर काय दुसरो स्ट्रक्चर हाडून लायला पळय तो कित्याक ओल्ड गोवा कितें केला एक गुदांव आसलो नाल्लाचो थिंगासर एक पेडणेचें एक गुदांव हाडला आनी व्हडलें एक स्ट्रक्चर दाखयलेलें आहा हें आतां पंचायतीक बरें खबर आसली मात पंचायतीच्या लेवलाचेर एक्शन जावंक जाय आनी कोण पळय बोगस डॉक्युमेंट करता तेंचेरी हे एक्शन जावंक जाय हो म्हाजो डिमांड आहा थँक्यू. Because I totally agree with Shri Rudolph Fernandez, Honorable MLA, that a lot of people many times misrepresent facts, and that is happening, that has been going on. But be rest assured, we'll take it up. The matter is now sub judice, so at the moment there's no question of giving them any kind of permission or any kiden's karpak shakya na. But त्याच बरोबर we will make sure that there is a strong mechanism put in place to verify these documents, because many times people misrepresent with facts, and this is a case that happens.